नमस्कार सगळ्या गोंयकारांक। म्हजें नांव मायकल केरोज आनी हांव गांवांत आस्कोचो शोरीम कसोई। आयज आमी गुरू पौर्णिमा हो दीस साजरो करतात। आयच्या दिसा एक हो दीस जावन आसा आमच्या गुरूक भेटयल्लो दीस, जो गुरू आपल्या शिश्यांक एक बऱ्या सत्याच्या मार्गार व्हरता, जो सत्याच्या रस्त्यार चलोवंक शिकयता, जो न्याय दिवपाक लोकांक खातीर आनी आपल्या पोरजे खातीर बऱ्या वावरा खातीर काम करूंक शिकयता। तेका आमी हो गुरू पौर्णिमा दीस हो आयज मनयतात आनी तो दीस आमी त्या गुरूवांक डेडिकेट करतात। तसोच आमच्या जिवितान, म्हाज्या जिवितान एक असो गुरू आसलो आनी असो गुरू येयलो जो आमचे लायफ आख्खें जिवीत म्हटलेल्या भाशेन टोटली डिफरंटूच जालें। आमी पॉलिटिक्सान नासले आनी आमकां इंट्रस्टूच नासलो पॉलिटिक्सान, पूण हेच्या पयलीं आमी बारीक बारीक अशें आमच्या गांवांनी जावं प्लांटेशन ड्रायव्ह जावं आमी अशें बारीक बारीक बरे कामाक लागून आमी वावुरताले आनी फुडें सरताले। पूण जेन्ना आमच्या जिवितान, जावं म्हाज्या जिवितान मनोज परब असले गुरू हे एक म्हणलेल्या भाशेन एक व्हडले दर्जाचे गुरू हे भितर सरले म्हाज्या जिवितान। तशेंच कितल्याच आमच्या गोंयभर जे यूथ आसा, जे तरणाटे आसात, जे लोक आसात, जे तेजे मोगी आसात, तेंच्या जिवितान तो भितर सरलो। आनी तो गुरू असो आसलो जे गुरुवान सगळ्यांची आयडियोलॉजी आसा, जी चिंतपाची, जी लोकांची पळोवपाची दृश्टी आसा, ती टोटली चेंज करून उडयली। तेका लागून हांव फर्स्ट ऑफ ऑल आमच्या बाब मनोज परबाक, जो RGBचो प्रेसिडेंट आसा, तेका काळजानसून, काळजाच्या खोलायनसून देव बरें करूं म्हणटा की तुवें आमची जी काळजां आनी मनां आसली ती सारकी उजवाडयली आनी सत्याच्या मार्गार चलपाक आनी झगडपाक तुवें आमकां शिकयलें। तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या गुरू जो मनोज परब आसा, पार्टी प्रेसिडेंट, तेणें लोकांक एक संदी दिली, एक प्लॅटफॉर्म दिलें फुडें सरपाक, आपूण स्वता कोण तो दाखोवपाक आनी आपूण एक विजनरी आनी आपूण आपल्या गांवांत कितें तरी करतलो, एक लिडर कसो तेणें प्रत्येक आख्ख्या गोंयभर भुरग्यांक अशें तयार केलें, जेणे करून ते भुरगे अशे एस्टॅब्लीश जाले की आपली इमेज तेंच्यांनी क्रिएट केली RGB थ्रू, जावं आमच्या गुरू जो आमचो मनोज परब आसा तेज्या थ्रू। आनी प्रत्येक गांवांत, प्रत्येक गोंयच्या कॉर्नरांनी कॉर्नरांनी ते पावले आनी ते आपलो हो उजवाड, जो एक लायट ऑफ होप म्हटलेल्या भाशेन एक गुरुवान जो आमकां दिलोलो, जो दिवंक जाय, तो आमी पोचोरपाक लागले। आमच्या हेच्या धर्मा पडलें एक हें आसा, आमचो देव जो जेजू हे संवसारान येयल्लो, तेणें आपल्या शिसांक वेंचून काडलेले आनी ते परगटपाक लागले बरी खुणां, जावं सत्याच्या मार्गार, जावं बरे दिश्टेन वचपाक, जावं बरी आयडियोलॉजी घेवन लोकांक सांगपाक आनी लोकांचे प्रती जो मोग आसा तो वाडोवपाक, एकचारपण लागीं हाडपाक आनी आमच्या गांवांत सत्य आनी बरें तें करपाक। तेच भाशेन आयज आमी तेका खरोच दिनवासता आनी तेका वाखाणटा की तेणें आयज आमच्या प्रत्येक गांवांत आनी गोंयांत अशे भुरग्यांक तयार केले जे आपल्याक आयज स्वता खंय तरी एक त्या लेवलार पळयतात की आयज आमच्या जिवितान असलो गुरू येयलो म्हणून। हांव खरेंच तेका मनानसून आनी काळजानसून देव बरें करूं म्हणटा आनी देवा लागीं मागता की असले गुरू खुबशे जाणांक मेळचे, जेंचे आजून बसून थोड्यांचे दोळे जावं मनां उजवाडोंक ना, तेंच्या जिवितानूय असले गुरू येवचे आनी ते आपल्या सत्याच्या मार्गार आनी बऱ्या मार्गार चलपाक तेंकां त्या देवानूच तेंकां हें दिल्या पुरो। आनी आमच्या मनोज परब असले लिडर जावं आमी तेंकां आयज तेका हांव एक गुरू म्हणटा, हांव मानता आमच्या जिवितान तो येयल्लो म्हणून। तसोच हो गुरू दुसऱ्या जिवितान, दुसऱ्यांच्या येवनी आनी लोकांच्या जिवितान तो पावनी म्हणून हेंच हांव मागता आनी तेका एक बरें हें मागता की तेज्या जिवितान तेका सदांच बरें जावं आनी आमी सदांच तेज्या वांगडा आसतले। आमचो जो गुरू आसा RGBचो प्रेसिडेंट मनोज बाब परब, तेज्या वांगडा आमी सदांच सक्षम आसा आनी तेज्या वांगडा सदांच आमी तेजे बरें आनी वायट टायमार आमी सदांच उबे रावतले। देव बरें करूं।